Page number 15, A29. Aistevanam kadihilla disa, pagi vondang kwar maricha. Yod misato kotkotyan koru, somuya venimuka. Ekalis monaci zautogli, bevace ardoya upkar. Onot baba kani Buddha, ani povitatmya, sada sasnam sasnam. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज जावन आसा 15 ऑगस्ट. तर 15 ऑगस्टाचेर आमी भाग्यवंत आंकवार मारयेचें स्वर्गा व्हरोन हें फेस्त समरमता. पूण आयच्या दिसा आमी भारतांत स्वतंत्रतेचो दीस म्हणून मानता. तर आमच्या सगल्या भाव भयणी पासत आमी मागया, जीं कोण क्रिस्तांव आसात, कित्याक सायबीण मायेन जावन आसा आमची माय, आनी आमच्या भारताचे सगळीं भुरगीं ती देवाची माय म्हणटत सगल्या मनशा कुळाची माय ती जावन आसा. तर आमी सगळीं इंतेसां आमची मनांत धरया. जण एकल्याक वेगवेगळे इंतेसां आसा ते सगळे मनांत धरून ह्या मिसांत आमी आतां भाग घेतना पयले सुवातेर आमी देवाची भुरगीं खरीं, पूण पातकीं भुरगीं. कित्याक सट करून आमच्या उतरांनी कन्यांनी चालींतल्यान आमी पातक कोत्ता आनी केन्नाय आमी तें केलां पर्यंत म्हणून नको. आमी समजता की आमी सगळें सारकें कोत्ता म्हणून, पूण हें आमकां समजना. कित्याक आमकां देंवचार फुसलायता आनी फसयता. पूण खालती जावन ह्या वेळार आमच्या पातकांचें बोगसणें मागया आनी एकामेकाचें. कित्याक जेन्ना आमी एकामेकाक म्हणून तूं वायट कोत्ता, वायट उलयता, तेन्ना आमकां पर्यंत केन्नाय समजना. हाचो परिणाम दुसऱ्यांचेर कितें जाता पळय तो आमचेर जालो म्हणटच मागीर आमी कासावीस जाता, आमकां बरें दिसना, आमी रागान बोत्ता. पूण हे भाशेन उदीक आनी उदीक जेजू सारकी सायबीण मायन आपलें जिवीत जशे भाशेन चाललें तेच भाशेन आमचेंय जिवीत ताका सगळें समर्पण जिवंक आतां ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख दवरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडून दोळे धांपून म्हणया, हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थुया. सोर पदवीधर आणि शासनाच्या देवा, निष्कलंकांक वार मारयेक, तुझ्या पुताचे मायेक, कुडी आत्म्या सयत स्वर्गाच्या वैभवाक तुवें उबारून वेली, आनी हे परम आख्खे पवित्र सभेचो बरवासो तिचे सवे तुवें सुपूर्णायक पावयलोय. आमचे काळीज आनी मन सदां स्वर्गीच्या सुखाचेर दवरून काकुळी खालतेकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमच्या मायेच्या वैभवांत वांटो सोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली. आनी उपरांत सर्गार एक मोठी खुणा दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां थोडा चोंदरीम आनी तिचे तोकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट. ती बाळूण जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत वेणीक लागून ती बोबो उयेली मागताली. आनीक एक खुणा सर्गार दिश्टी पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो हार. ताचे दोर एके तोकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शिंपडेन मडबा वेल्या नोखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोसळावन संवसारांत उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सोरशीं आनी ताचे सोदरे सोरशीं उबारून व्हेलो आनी बायल ओरण्यांत पडून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना सर्गार एक मोठो ताडो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें थारण, पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोल जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. ओफिरीच्या भांगारान नेटोयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी सगली म्हणुया. ओफिरीच्या भांगारान नेटोयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. राजकुबर्नी तुका नोमान करूंक येतात. ओफिरच्या भांगारान नेटोयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. आमचो जबाब. ओफिरीच्या भांगारान नेटोयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आयक दुवे चोत्राय धर. म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आता. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरोपायक बुलतलो राजा. तुजो पती तो, ताची सेवा भक्ती कर. आमचो जबाब. ओफिरीच्या भांगारान नेटोयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोसाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत खुमरनी प्रवेश करतात. आमचो जबाब. ओफिरीच्या भांगारान नेटोयलेली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. भाग्योंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, कोरेंस मरणाची न्हीद न्हिल्ल्यान तांचें प्रथम फॉल कशें बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो. कित्याक एका मनशा वरवीं मोन नायलें, तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जीवनूय आयलें. आनी जशें आदावां सगलीं मोत्तात, तशींच क्रिस्ता सगलीं पुनर्जीवन जातलीं. पूण सगलीं कर्मा प्रमाणें आपल्या जाग्यार पयलो
प्रथम फॉल कशें क्रिस्त. मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सोगलीं. उपरांत सगल्या प्रवाद्यांचो अधिकारांचो आनी पदवेचो भस्म करूं तो आपलें राज देवा बापाशी आदीन करतलो. आनी तेन्ना सोगाटी संपाटीन कित्याक आपले सगळे दुस्मानांक पांयां तोला मोस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय. भस्म जावपाचो दुस्मान मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मरण. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. आंकवार मुरयेक बापान सरकार वेली उबारून वेली कुडी ओतम्या देवदूताच्या वरान. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. Sorves porang soy, sorves porang soy, sorves porang soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोणवणांत गेली आनी जाकारेसाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथेक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरशी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फाव जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली. आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी. तो देवाक तुवें सांगलें तें घडलें. आनी मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारोका सोवें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानविकाय चाकुरणीचेर ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटा येता. पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. खालत्यांक मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपले काकुळीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक नितेकाळी केल्ली बसावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां की एका मनशा वरवीं मरण आयलें आनी एका मनशा वरवीं आमकां पूर्ण जिवीत मेळ्ळें. पुनर्जिवंत तो जालो आनी ताचें सगळें पूर्ण जिवीत आमकां देवान दिलेलें आसा. मरण कशें आयलेलें आसा तें आमी जाणो. जेन्ना एक मनीस देवाचे येवजणे प्रमाणे देवाक एकवटोन आपलें जिवीत सारिना तेन्ना तो आपणाचे वस्तुंगी जियेता, आपल्याक जाय पळय तशें कोत्ता. सुरवातेक म्हूण न्हय तो दुसऱ्यांक बरें करूंक आवडटा, पूण मागीर दुसरी ताका प्रतिसाद तेच भाशेन दिना म्हणून तो मागीर रागान बोगता आनी हे भाशेन कुसकेपण करूंक लागता आनी तें बरें करचें आसतना वायट करूंक लागता. हातूंतलो ताका मागीर भायर सरोंक जायना. तो येवजिता पूण ताजे लागीं जायना. हे भाशेन ताचें जिवीत, देवाचें जिवीत तें मरण वेता आनी नाका जाल्लें हें जिवीत ताचें सगळें वस्ती कोत्ता आनी ताका नाका पुरो जाता. मागीर सगळीं वासनां येतात, सगल्या वायटान तो पडटा आनी ताचो बोस्मो एके वतीन जावंक लागता. जिवीत आनीक ना, फकत तातूंत मरणूच आनी मरपाक पर्यंत तो तयार जाता. देवा सोरशिल्लो तो पयस वेता. देवान अशें येवजूंक नासलेलें म्हणटो देव आपल्या पुताक धाडटा आनी पुतान आमकां दाखयलें आसा कशे भाशेन आमी देवाचे येवजणे प्रमाणे जिवंक जाय, कशे भाशेन ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक जाय. आनी हे भाशेन ताणेन आमकां आपल्या जिवितान दाखोवन हे परी आमच्यान ताचे सारकी जिवंक जाता. पूण आमचे वस्तुंगी न्हय, तो मरणांतून उठलो, पुनर्जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो आनी स्वर्गांतल्यान तो परतून आमचे सोरशी आयलेलो आसा आनी ताचो पवित्र आत्मोय ताणेन आमकां दिलेलो आसा. हे परी जेजू बावतिस्मा वरवीं आमचें सगळें जियेता आनी ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां तो मदत करता, कृपा दिता आनी सगळें स्पश्टपणे आमकां दाखयता. पूण हें कशें घडटलें? आमी कशीं घडोवन आयल्या? आमी एका आवयच्या कुसव्यान जल्मल्यान न्हय, तेच भाशेन जेजूय एके आवयचे कुसवेन जल्मलो आनी ही कोण ताची आवय? तो कोण? देव. तो देवाक एक बरो कुसवो जाय आसलेलो, पातकावीण, आनी ताका लागून देवान एके वस्तुरेक, एका भुरग्याक पयलें म्हूण न्हय तूं तयार केलें आनी ही जावन आसा मारिया, आमची आनी जेजूची माय. ताणेन आमकां ती आमची आवय करून दिलेली आसा, कित्याक तो आमचे सगळें जियेता आनी ती ताची आवय म्हणटोच आमी सगळीं तिची भुरगीं जाता. तो तिका तोच मान मेळ्ळलो आसा. कसलो मान? जशे भाशेन जेजू जिवंत जावन, पुनर्जिवंत जावन स्वर्गांत चडटा आनी बापाच्या उजव्याक बसून तिजो तान तो परतून येतलो, आयलोलो आसा, तर हे भाशेन तिकाय तो मान मेळ्ळलो आसा. कुडी आत्म्या सयत ती स्वर्गार गेलेली आसा. आनी आयज आमी हें फेस्त समरमता. कित्याक लागून तिका हें मेळ्ळें? कित्याक तिणेन आपलें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे पूर्णपणे जियेली ती. तिणेन आपल्या कुसव्यांत सोडवणदाराक जल्म दिलो आनी हो सोडवणदार तिकाय तोच इनाम दिता आनी ताका लागून तिका तें मेळ्ळेलें आसा. आमी जाणो हे भाशेन तिका ताणेन पवित्र केली. आतां तिचो उदाहरण घेवया. देवाची माय ती. भुरगेंत आसतना तिका कळ्ळें आनी तिणें कितें म्हणलें? हो मनोभव आमी सदांच
हे आमच्या आवयचो मनांत धरया. खालतिकायेन सगळें देवा सरशी ती दोत्ताली, मांडटाली, वरपिताली. ही आसा सर्वेस्पराची चाकर. चाकराचो बेस तिणेन घेतलो. तिच्या पुतांनी तशेंच केलें. ताणें सगळें सोडलें आपलें देवपण आनी एक चाकोर जालो. तेच भाशेन ती चाकोर जाली. आनी हे परी सगळें भितरलें चिंतना, भावना, चाल सगळी देवा सोबेन दवरल्या उपरांत ती अदीक आनी अदीक कुरपेन बरोवन आयली. एलिझाबेथ म्हणटा कुरपेन बरोवन आयली म्हणून तुजें सोबें देवान हे भाशेन घडोवन हाडलेलें आसा. जें मनशा कडेन जायना तें देवा कडेन जाता. आनी ती म्हण लागली हांव आसां सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरां पोरमणें. हो मनोभव आमी सदांच तिच्या भुरग्यांनी धरूंक जाय. तो मनोभव धरल्या उपरांत ती कितें करता? आपल्या पासत जी येना सगळ्यांनी म्हजो नमस्कार करूंक जाय, म्हजी सेवा करूंक जाय ना. चाकराचो बेस ती कितें करता? आपली मावस भयण तिची सेवा करूंक वेता. 14 वर्सांची आसलेली घोडेक ती आतां थंयसर वेता आनी तिची सेवा करूंक वेता आसतना पवित्र म्हणटोच तिका एक दर्शन घडटा. कोणाक? एलिझाबेथीक. आनी एलिझाबेथ कितें तरी तिका जाता आनी तिच्या कुशींत आसलेलो बालूय उडकी मारता. तोय आनंदांत उडकी मारता आनी तिकाय कितें तरी जाता. आनी तेन्नाच पवित्र आत्म्यान बरोवन ती उद्गारूंक लागता. म्हणटच पळयात, ती सेवे चाकरेक वेता तेन्ना आपूण एकटी वचना, एकली वचना. ती जेजूक घेवन वेता. आनी हे भाशेन ती आमकां आनी एक नमुनो जाता. आमचे मदें जेजू आसा न्हय, तर आमी जेजूक एकवटोन हिंचोर वेता थंयसर ताका घेवन वचूंक जाय. ताका पयलो वयलो स्थान दिवंक जाय. हें आमी जियेता, आयकलेलें आसा, पूण तें अदीक खोलायेन आयच्या दिसा जियोंक आमी तिचेच कडेन मागया. तो तिचे भाशेन सेवा चाकरी दुसऱ्यांची करच्याक. हें जावन आसा दुसरो, हो जावन आसा दुसरो भाग. आतां तिसरो भाग ती कितें करता? जेजू जेन्ना कश्टांत आसता, तो आपलो वावर करून मागीर ताका ते सगळे जाण नाकारतात, तातूंतल्यान तो आमकां सुटका दिता. कसली सुटका? पातकांतली. आनी ती ताचे बरोबर भाग घेता. ती एकसुरी रावना, ती ताचे बरोबर वेता. जें ताचें सगळें घडटालें तितलें ती आवय म्हणटोच तिचें सगळें घडटा. आनी ती कितें करता? जेजू भाशेन सगळें देवाक वरपिता. तें ताका दिवन ती म्हणटा ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तूं सुटका दी, तांकां पातकां वीण जियोंक तूं तांकां मदत कर आनी मरणांतली तांकां सुटय. ह्याच कामान ती वावर करता. आनी ताका लागून हें जाणा जावया, जेन्ना आमी कश्टवता तेन्ना कोण कश्टवता? जेजू जो आमचे सोबे आसा तो. आनी जशे भाशेन ती जेजू बरोबर आसलेली तेच भाशेन ती आमचेय बरोबर आसा. आनी आमचे बरोबर ती कश्टवता आनी मागता आनी आमकां घोटाय दिता. हेच आमचे आवयक हो मान मेळ्ळलो आसा. ती स्वर्गार गेलेली आसा, पूण स्वर्गार थावन ती आमकां राखता आनी सांबाळटा. हें आमी मनांत दवरया. तर सगळीं जाणां तुमी ज्यो अस्तुरी आसात तुमकां एक भाग मेळ्ळेले आसा. आमच्या म्हणलें तूं संस्थेन सगळ्या संवसाराक दादल्यांक पयलो वयलो स्थान दितात न्हय, पूण खरो मान एके अस्तुरीक आसूंक जाय. कित्याक अस्तुरी उदेशी सगळें आमकां मेळ्ळेलें आसा. आमकां तर जिवीत जियोंक जाय जाल्यार आमी दादल्यां सगळें जियेलेलें आसा? ना. आमकां जल्म एके अस्तुरीन दिलेलो आसा. तर हें केदें व्हडलें भाग. तो तिच्या उदेशीन तुमकां सगळ्या जाणांक एक मान मेळ्ळलो आसा. तिचे सारकें तुमी जियोंक जाय. तुमी जियेतात, पूण तुमकां ही कृपा मागया अदीक आनी अदीक सायबीण माये भाशेन जियोवच्याक. सदांच खालती, देवा सरशी
दुसरें म्हणजे दुसऱ्यांची सेवा करची आनी तिसरें म्हणजे जी कोण कोश्टातात तांकां तेंको दिवचो. तुमी हे भाशेन करिना, कोत्तात, खूब कोत्तात आनी तुमकां खरेपणी तिचे उद्देशी आनिकूय करपा मेळोंक आमी तुमचे पासून मागता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ह्या वेळार आमी सदांच जेजू काजीर जावया आनी जेजू आनी सायबीण माय आमकां ह्या जिवितान आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवपाक दर दिसा अदीकान अदीक परिपूर्णतायेन जिवंक ती आमकां मदत करतली. सगळीं जाणां आमचे हात अशें वटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजू जसो सायबीण माय बरोबर आसतालो तेच भाशेन तोय आमचेय सोबे आसा. तिच्या कुसव्यांत आसलोलो तो, पूण तो आमच्या जिवितांत आसा. तो जावन आसा जिवीत, तो जावन आसा सोत, तो जावन आसा वाट. ह्या सगळ्या भागांनी जेजू आमचे सरशी आसा, आमकां चिटकोन आसा. आमी ताका चिटकोन रावया. प्रत्येक सुस्कारान हे भाशेन आमच्यान ताका एकवटोन रावंक जाता. रावता आमी, हें आयकलां आमी खूब पाटी, पूण म्हाका लागून न्हय, जुवांवान आमकां जेजूची उतरां बरोवन दवरलेलीं आसा. म्हजें सोबें रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोबें रिगून रावतां. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे सोबें रिगून रावता. सुस्कार भायर सोडटना आमी जेजू सरशीं रिगून रावया आनी सगळें बरेंपण ताचें आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या कोरण्यांनी घडोवंक लागतलें. आनी हे भशेन आमकांय त्याच दायजान वांटो मेळटलो. जशे भाशेन सायबीण माय स्वर्गार कुडी ओतम्या सयत गेली, तेच भाशेन आमी तिचे सारकीं तिचीं भुरगीं, देवाचीं भुरगीं जावन स्वर्गार आमी पावतल्या. सगळीं आतां उबी रावन आमचो बावार्थ उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो, आंकवार मारयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवा सरशी आमी आमची मागणी आतां उबारया. जशे भाशेन सायबीण मायन आमचे पासत मागता आनी विनंती करता, तो तिचे कडेन आमची काळजां धरून देवा बापाक आतां आमी आमची मागणी उबारुया. आमचो जबाब जातलो. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घेतिल्ले पोरजेक गुलामपणांतली मेकळी जावंक उलो करतना आपलें जिवीत पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवंक पोरजेक नमुने जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विस्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. भारताची सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक हुर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताचे राजकी फुडारी सगळे तांचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोल मागुया. विस्वासान मागता बाबा,
आमी क्रिस्ती भाव भयणी पातकी सोयंबाचे वंदावणे पोरमोणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती पोरमोणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. दर क्रिस्ती कुटुंबांत आंकोर मारयेची भक्ती वाडोवंक ताची शेगून आमी आपणाक आनी एक दीस आमकांय सोर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उपसरला आनी ह्याच खातीर संवसारांत जायती उचांबळ भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवतात आनी 5 लाखां अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निगा घेतल्यांक सोजनिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेल्यांक सासणाची सूख फावो जावं बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमची खाजगी मागणी आतां देवा बापा मुखार मांडया. विश्वासान मागता बाबा, आमकां दोयेन आयकून घे. देवान आमच्या संवसाराक सुटका दिवची म्हणून बापा कडेन आतां आमी मागणें करुया. सोरपोदेदारा आनी काकळुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 42, C33. Sorfes para manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Kurani atma dukha deta baba, kurani atma dukha deta baba. Sorfes para manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Razvordzoloj baba, tuns amcia odmian, razvordzoloj baba, sorves para, manun geam cidana, manun geam cidana. Curdu ci sivi, somor pita baba, curdu ci sivi, somor pita baba. Sorves para, manun geam cidana, manun geam cidana. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा,
तुवें एक स्वर्गार उबारून वेल्ले देखून सगळे रचने बरोबर वो वाकणणेचो योद आमी तुका भक्तीन समोर पिता. तिचे विणवणेक कान दिवन ह्या योजना वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवो आमचेर देवय आनी तुका ओतरेकूंक आमची काळजां मोगान पेटोय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जीवणपणाचे मोहिमेक तयार कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व उदेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व कालयेन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. व्हड दीस हो संतोशाचो, ताचे मायेच्या स्वर्गा वरणाचो. तो देवसेंबान एकलोच पूत तुजो, तुज्या सांगाता रचणार सोर जिवाचो. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उतरां वडत्या ओजापान मनशा सोयबान पूत जावन आयलो. भाग्योंत आंकवार मारयेचो देखून देवा मातयेक तुवें कोसूंक सोडिनाय फोंडांत. बोगोर आयच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस संपूर्ण जातली. ते तुजे पवित्र सभेचो तिका केली ओरोंब आनी परोम रूपकार. तुजे वाटसुरे पोरजेचो केली तिका थीर बोरवासो. केली बुजवणेचो तारो. देखून वरुम्न नजो तसल्या आनंदान मारयेचें तुस्त गीत आमचेंच करून सर्गीच्या सोर दुतां भोगतां सांगाती आनी सगळे तुजे रचने बरोबर तुज्या मोगाचें आनी पदवेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजवता. उदंती थावन वस्तोम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशेपोर जातून जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुताची आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. तिचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समोरुमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो आनी तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरून
तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गोड पोरगोटुया. सोम्याची आमी खाता आनी एकाचेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजे मोरोन पोरगोटा. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्ट मोरणाचो, ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवणपणाचो आनी स्वर्गार सोडणेचो आमी भोक्तीपणी कुडास कोत्ता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसांव. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बोली आतां तुजी पवित्र सुबा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं. आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या, तुज्या भाग्योंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रोगत साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तांच्या सांगाता तुवें विचून काडलेल्यांच्या आयजांत आमकां वांटो मेळूं. तांच्या विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा, हे बोली वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फाव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्योंत बापाच्या आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सोबेच्या समेस्त गवळ्यां आनी दर मुन्यारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सोबेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबांची मागणी दोयेन आयकून घे. कोणवाळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ठांय एकठांय. आमच्या मेलेल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या समेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी मोहिमा भोगून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बोरवांचो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सायबीण मायन देव कोण तो बरे भाशेन वळखलें आनी ताका लागून ती देवा फुडें खालती जाली. आमी ह्या वेळार जेजू सोबे आसा आनी खालतीकायेन ताका एकवटोन ताणेन आमचें सोबें हें मागणें म्हणून आमकां उदीकान उदीक पवित्र करची आनी आमकां सगळे पातकां विण जिवन आमकांच न्हय
पूण जांचे पासत आमी मागता सगलीं इंतेसां आमची जीं आसा ती सगलीं ताणें छाती पावोवची म्हणून आतां ताचे पवित्र आत्म्यान भरोवन आमी सगळीं जाणां बरोबर म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरुमदूतांक म्हणलें आनी ह्या वेळार आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता हांव ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता हांव तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मूल नाका आमेन Page number 67, D37. Mądrzacia poda modlą, to pozorek powarto, poda kwar marieco, poda kwar marieco, mądrzacia poda modlą. To pozorek powarto, poda kwar marieco, poda kwar marieco. Agua straga lunowi, raza ciocią nam sogli. गेदोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान
म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. मोयमोन देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आंकवार मारयेच्या कुसव्यांत जिवन आपल्या आवयची कूड जेजून संस्कारली आनी पुनर्जिवणपणाचे मोहिमेक पुर्ती केली. तोच जेजू आपल्या कुडी रोगतान आमकां पोसून आमचे भितर जियेता म्हूण आमी सोत मानता. जावं तो आमकां ह्या आपल्या मासो रोगताच्या संस्कारा वरवीं आमच्या मोहिमेवत पुनर्जिवणपणाचें बी आनी खात्री हें देणें आमकां फाव कर. तुवें स्वर्गार उबारून वेल्ले आमचे मायेचे विणवणेन आनी तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. Amen. तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताची परबीं उणउणीत परबीं तुमकां सगल्यांक. A happy feast to all of you on the feast of the Assumption of our Blessed Mother. तर आमी जाणो की ती आमकां सदांच राखता, सांबाळटा, विनंती करता आनी आमकां तिचे बरोबर मागीर स्वर्गारूय ती आमकां जेजू सवें वतली. तर सगळ्या जाणांक दिनवासता जाणीन ही सगळी तयारी हांगसर केलेली आसा आनी तरेतरेची मदत करतात. गायनां करूंक, वाचपां करूंक, फिल्मींग करूंक आनी हे सगळी बंदोबस्त करूंक सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमच्यो तकल्यो बागोवन हो आशिर्वाद आमी घेवया. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोशणाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. Amen. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमच्या आंकवार मायेच्या मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. Amen. आनी सोर पोदेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. Amen. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान साविणमाय सारकी जावंक हांव तुमकां धाडटां. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं जाणां आतां आमी बरोबर नोमान मोरये म्हणया. नोमान मोरये कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर चिठाय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाची माय, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Page number 204, T5.